फळ दिवप, शिराप घालप, निवळ करप, भायर उडोवप, असलें आयज आमी ह्या शुभ वर्तमानान आयकता. भाव भयणीनो, सुरवातेक म्हणला ते भशेन आमकां जण एकल्याक आमच्या जिवितांत फळां दिवपाक नेमलेलीं आसात. एक झाड जरी तर फळां दिवपाचें आनी तें फळ दिना जाल्यार आमी सगळीं तेंच म्हणटा हें झाड हांगासर आसून फायदो ना. झाड कातरून उडोवपाक जाय. ओ तें झाड आमकां फळ दिना जाल्यार आमकां दूख भोगता, कितलें केलें ह्या झाडा पासत आनी हें झाड फळ दिना. भाव भयणीनो, आयज जरी तर आमी आमचेरूच नदर मारली, आयज आमच्या संवसाराचेर नदर मारली, आयज आमचे वेगवेगळ्यो जुट्टी घेवन आसात त्या इन्स्टिट्युशनाचेर नदर मारली जाल्यार फळ दिवप आनी निसणटन जावप हें आमचें सगळें घडना काय? फळ दिवप फकत झाडांनूच न्हय, आमी जण एकल्यान जरी तर फळ दिवप जाल्यार मनीसकूळ आख्खें जें देवान रचलां आनी ह्या मनशाकुळाक देवान रचला आपणाचो मोग करूंक, आपणाची जाणवाय घेवंक आनी मेल्या उपरांत स्वर्गार आपणाक रूप रूप पळोवंक अशें आमी म्हणटा, जाल्यार हें मनीसकूळ आयज जें आसा पुरतीं फळां दिता काय? देवाची सेवा, मनशांची सेवा करता काय? वो जें कितें देवान दिल्लें आसा, ही सृश्टी आसा ताची राखण करता काय? आमी जरी तर पडत जाल्यार आमच्यान म्हणूंक जातलें की आमी मनशां कशीं खंय तरी चुकल्यान, बेश्टें बारीक न्हय बरी मोठीं चुकल्यान, खूब चुकल्या हें मनीसकूळ. म्हणगे फळां जीं दिवपाक जाय तीं सारकीं दिनात. देखुनूच ही खास्त काय, देखुनूच हो शिराप काय, चिंतून पळोवपा सारकें. भाव भयणीनो, आयज आमचीं पॉलिटिकल डिस्पेन्सेशन्स आसात, खंयच्याय पावंड्यार पडे सकल लोकल लोकल गवर्नन्स ते नॅशनल गवर्नन्स आनी इंटरनॅशनल गवर्नन्स पासून वचून पळयात कितें चल्लोलें आसा. आयज जें कितें चल्लोलें आसा तातूंत आमी घडये म्हणूंक शकता जांकां जुट्टी दिल्ली आसात ते फळां दिनात. जी तयारी करूंक जाय आसली आमच्याच संदर्भांत जावं आमच्या गोंयांत आमच्या भारतांत सरकारान जी तयारी करपाक जाय आसली करूंक ना, आपणाची ड्युटी करपाक चुकले, जें कितें नाका आसलें तें सगलें केलें, भोंवतणी जें कितें घडटा तें पळोवन आमचे कोर्ट्स आसात आयज ते आपणाचे जायते आमकां सांगतात, जायते निर्णय दितात, ते पासून घेतल्या उपरांत सुदरपाचें खबरूच ना. आजून पासून विकते घेवप आनी विकप आनी आपणाकूच विकप चालूच आसा. मनीस आयज आपणाकूच विकपाक आजून पासून चालू आसा, जाल्यार हो शिराप कशे भशेन पयस जातलो? जेजून म्हणला मागणें करात, आनी मागणें करता आसतना कशे भशेन करात? हे भशेन करात की जें कितें तुमी मागतात तें तुमकां मेळ्ळेंच, तें तुमचेंच. हे भशेन मागणें करूंक आयज आमकां ह्या मनीस कुळाक आयज हक आसा काय? ओ आमकां ही मॉरल ऑथॉरिटी आसा काय की हांव मागतां देवा लागीन आनी हें म्हजेंच हें म्हणटलें हांव, जाल्यार आमी आमच्या जिवितांत पयलीं फळां दिवंक नाकात, आमी जबाबदार जावपाक नाकात. आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकता सिराकाच्या पुस्तकांतलें, आनी सिराकाच्या पुस्तकान खेरीत भाशेन तोखणाय केल्या हे पुर्वज जे आसात तांची. कसले पुर्वज ते? हे पुर्वज काळजान बरे, आनी काळजान बरे आसलेले मनशांनी आपणाच्या जिवितांत फळ दिलां, आपणाच्या जिवितांत बरेपण दाखयलां दुसऱ्या सवें, आनी ह्या तांच्या बरेपणाचो फोड सिराकाचें पुस्तक आमकां सांगता तांचे फुडले पिळगेक मेळटलें, ताच्या नातरांक हो आशिर्वाद फावो जातलो. जें कितें ते बरें करून सोंपून गेल्यात बेश्टें फुकट कांयच वेचें ना, पूण तांणी केल्लें बरेपण ताच्या नातरांक आनी तांचे फुडले पिळगेक बऱ्याक पडटलें. तशेंच आमकां पवित्र पुस्तक हेंय सांगता पातकाची जी खास्त आसा ती चवथे पिळगेक पासून लागपाक शकता. चवथे पिळगे सवे पासून ह्या पातकाचे खास्तीचे आमकां लक्षणां दिश्टी पडटलीं. जाल्यार भाव भयणीनो, आयज आमी जें कितें भोगता कोणाचें पातोक, आयज आमकां जें कितें घडटा
कोण चुकलेलो आसा? आमच्या पुर्वजांक आमी बोटान दाखोवन खंय पावचे ना. आयज आमी जण एकलो कितें करता? खंयच्याय पावंड्याचेर आमी आसूं, आमी घडये सादी मनशां आसूं, आमी घडये वेगवेगळी झुट्टी आमच्या हातान आसलेली मनशां आसूं, आमी घडये धर्माचे गुरू आसूं, आमी घडये देशाचे फुडारी आसूं, आमी कोणूय आसूं, जण एकलो आमी आमची जबाबदारी कशे भाशेन पाळटा? ओ आमी घडये आमची सादी आमच्या घराब्याची वडिलां आसूं, आमची जबाबदारी कशी चल्लेली आसा? आमची फळां खंय आसात? आनी जुंय फळां नात थंयसर आमी कितें करता? जायते पावटी कडेन हांवें कांयच वायट करूंक ना, वायट करता ती सगळीं दुसरीं. सृश्टीचें निसंटन करता तें आमी न्हू, तें आनी कोण? जांच्या हातान झुट्टी आसा, जे पर्मिशन दितात, जे ब्रायब घेतात, ते. जाल्यार तुवें कितें केलां? हें वायट फळ जें रचोन येता तें फळ आडावपाक आनी बरें फळ दिवपाक तुवें कितें केलां? आयज भाव भयणीनो, हे थोडेशे प्रश्न आमी विचारपाची गरज आसा. आनी जें कितें सारकें ना, जें कितें चुकीचें आसा तें चड तें थकचें ना. जे कोण आपणाचीच बडाय करतात आनी आपणाचेंच म्हणून समजतात सगळें, चड तें पुरचें ना. जे भाशेन जेजू जेन्ना देव मंदिरान पावलो, आयच्या शुभ वर्तमानान जशें आमी आयकलां, सगळें निवळ केलें, थंयसर विकतल्यांक घेतल्यांक तांकां भायर घातलें. म्हज्या बापाचें घर मागण्याचें घर हें पवित्र पुस्तकान बरयलां, तें तुमी वाचूंक ना? होय तांकां उगडास केलो. आनी जे कोण थंयसर चुकी करताले, जे कोण थंयसर चुकीचें आदारताले, तांकां सगळ्यांक भायरूय घातले आनी त्याच बराबर तांच्या तोंडारूय सांगलें, जें कितें करतात तें सारकें ना, हाचोय शिराप पडटलो. आनी त्या आंजिराच्या झाडा सवें जें कितें घडलां तें आमी पळयलां. जेजून शिराप घालप म्हणल्यार आमकां घडये आठवेंच दिसतलें. देव आनी शिराप घालता? जायते पावटी आमकांय असलीं उतरां आयकूंक येता, फादराच्यान अशें उलोवपाक जाता? फादराच्यान, पाद्रीच्यान, हे कोण पॉलिटिशियन्स आसात तांचेर आड उलोवपाक जाता? तांकां नाका जाल्लीं उतरां म्हणपाक जाता? जाल्यार जेजू जरी तर पवित्र पुस्तकान उलयता, जें कितें चुकीचें आसा तें चुकीचें म्हणून सांगता, सारकें आसा तें सारकें म्हणून सांगता, जाल्यार न्हयच फकत पाद्रींक, आमकां जण एकल्याक जबाबदारी आसा. जें कितें चुकीचें आसा तें चुकीचें म्हणून सांगूंक, आनी जे कोण चूक करतात तांकां निटायर हाडूंक, तांच्या तोंडार सांगूंक. थोडे पावटी असलीं उतरांय वापरूंक जीं उतरां तांकां समजतात तीं. जाल्यार आयच्या दिसाक भाव भयणीनो, हे भेटेंत आमकां जण एकल्याक करपाक मागुया. आमी जण एकल्यान आमच्या जिवितान आमचें फळ दिवं. आनी हे भाशेन आख्ख्या मनीसकुळान जें कितें देवान आमकां मिसांव दिल्लें आसा, देवाची खुशालकाय परगटूंक, देवाची खुशालकाय जिवंक, देवाच्या रुपण्यान आनी देवाच्या सारक्यान आमी आमचें जिवीत फुलोवन हाडूंक ही कृपा आमकां दी म्हूण हे भेटेंत आमी मागुया.